Like, subscribe and get notified. Residents of Borda are facing issues due to overflow of raw sewage in their locality. The raw sewage which was meant to be inside sewerage chambers have gushed out and began flowing down, causing inconvenience to the nearby residents since last 2 days. Not only residents but commuters, school and college students have also faced significant trouble because of overflowing sewage. The local councillor has temporarily repaired it, but it needs a permanent solution. Local councillor said, "I have many times told sewage department to get solved the issue, but no one is taking interest," said Camilo Barreto. बोर्डा वॉर्ड नंबर 1 मुगल मागपडटा वॉर्ड आणि हे बोर्डा एरियाक इतलो लोक बिझी असता. हे बिझी पळोवपाक गेला आतां हे सेवरेज ओनल्या 2 दीस जाले, 2-3 दीस ऑलमोस्ट 3 दीस जाले आणि अशें स्टिकींग वास माता भितरल्यान सारकें सेवरेजांतल्यान हें भायर सरता. त्यान सांगपाक तुमकां हें गरज ना की अशें की हांगा स्कूल आहा, हांगा हजारांनी भुरगे येता. आतां सकाळी लोक सगळे भुरगे असं नाका धरून सगळे भितर इस्कॉला वता. कितें करूंक आमकां कळना म्हाका. आनी आख्खे हे लोकांच्या दारान सकलसां पावलां. आख्खे सगळे लोक आख्खो लोक जाल्ले लोक रावता. लोकांक बोवाळ आनी स्टिकींग वास सारको लोकांक पळोवपाक जायना. आनी जे जे इस्कॉला आख्खे जे इस्कॉला वयता इस्कॉला गेल्ले कडेन सगळे मोठ्याले पांय पडटा आनी सगळे हरशीक जाल्ले आहा. हेजेर इंजिनियर आमचे सेपरेट डिपार्टमेंटान कांयच एक्शन घेना. आनी कितें सांगल्या पासून ते करूंय घेना. जे आतां ही सेवरेज लायन मोदी आशिल्ली ते मोदींतल्यान फुटून भायर सरल्या. एक्चुली ही लोकांक कोणा घरांची बी न्ही, ही मेन लायनी रोडाचेर हे जाले ओवरफ्लो जावन भितरल्यान प्रेशर जावन ती भायर सरली आहा. जे मॅनहोलांतले भायर सरपा ती सायडींतल्यान प्रेशराचेर भायर सरल्या. आनी हेजेर जे आतां पळय मुखार हें करता पळय, जे पायपलायन घालता पळय, बरी घातल्या बरी केलां. पूण कितें हांगा गरज आशिल्ली, कित्याक हांगा 5-6-7 सुमार हॉटेलां आहा. ती हॉटेलांतली प्रेस जावन सगळी चॉकापलान उरता. आख्खी मॅनहोल भरिल्ले आहा. ते अजून जे जो सुपरवायझर ताका फोन केलो ते सांगपाक लागलो आमची मिस्टेक ना म्हणपाक लागली. आमची न्ही, आपूण ते करपाक सोदना. हाका लागून म्हजो डिमांड इमिजिएटली ते ऑफिसरान येवन तेचे नाल्यार ऑफिसरांचे एक्शन जावपा जाय. 10-15 दिसांनी अशे प्रॉब्लम्स क्रिएट जाता. हे फुडल्यान पळय जितली पळय बिल्डिंगां आसा न्ही तांचें उदक आमचे रस्त्यार सुट्टा. एक तर नाल्यार ती आमची खळयो आसात फुडल्यान ते खळयो पळयल्यो न्ही सगळे उदकान हातून ते सिवेजाच्या उदकान भरून पडिल्ले आसात. हे आमी कितले म्युन्सिपाल्टीक सांगतात किंवा हेल्थाक सांगतात, कोण एक्शन घेना. आदी हे 8 दीस जाले प्रॉब्लम चालू आहा. आतां हो कामलांक सांगून तो कामील बावडो आतां येवन मातशी हें तर पळयता तरी आमचें, नाल्यार कोण हांगा हें करना. पण वास येता भायर रावपाचें ना. आमच्या घराच्या भायल्यान म्हणजे उबें रावपाचें आसना. दारां आमी बंद करून येवपा आमी सगळे भितर आसात. आनी तें जालें मागीर जळारां भरपूर जालें. ते कोण तातूंत ते कांय केलेंच ना. आतां हो वास कसो पळय मारता तो पळयला आसतलो तुमी पळय. रावपाचें ना सद्याक, इतलो प्रॉब्लम जाल्लो आसा आमकां. 10 दिसां वयर खोंकली मारता, जोर येता, अकस्मात वजन देंवता, दुबावान जिये नाका. आयजीच लागशिल्ल्या हेल्थ सेंटरां वच आनी टीबीचो टेस्ट करून घे. टीबीचें निदान जालें जाल्यार भियो नाकात. तुमकां पुराय बरो करपाक आसा भलायकी खात्याचो साथ. टीबी चॅम्पियन निक्षय मित्र दिता मदतीचो हात. भिवू नाका रे तूं, टीबीचेर करया मात. 6 म्हयन्याचो उपचार अजिबात चुकोव नाकात. वेळार घेयात वखदां, मागीर बिंदास जगात. टीबी विशीं जागृत जावंक पळोव नाका कोणाची वाट. आरोग्या साथी डावनलोड कर आनी कर नवी सुरवात. म्हज्या समेस्त गोंयकारांनो, भलायकी खातें मारता तुमकां उलो. आरोग्या कडेन करूं नाकात फकाणां. जाणून घेयात टीबीची लक्षणां. जागृत जावया, गोंय टीबी मुक्त करया. गोंय मुखार सरता, टीबी दुयें सरता. गोंयकाराच्या भलायकेची सरकार काळजी करता. खोकली जोर आयल्यार, वजन कमी जाल्यार हेल्थ सेंटरान येयात आनी टेस्ट करून घेयात. टीबी सारक्या दुयेंसाचेर करूं येता मात. फुकट तपासणी, फुकट चांचणी, फुकट वखदांचो सार. आमच्या खातीर भलायकी खातें झुजता रे दीस रात. 6 म्हयन्यांची वखदां घेवन जगुया बिंदास. जागरूक जावया, गोंय टीबी मुक्त करूया.